हॅलो बॉयज, गुड मॉर्निंग. हांव उमेश मांद्रेकर उलयतां, हार्बरच्यान, मुरगांवचा राजा ट्युरिस्ट टॅक्सी युनियनाचो एक मेंबर. आयज 13 तारीख आनी काल 12 तारीख. काल आमी आमच्या ग्रुपांतल्या भुरग्यांक एमर्जन्सी मेसेज घातली की बाबा तुमी 12 तारीख 11 सुमार आमच्या मंटपा कडेन येवपाचें, मुरगांवचा राजा मंटप. हांव चडांत चड थँक्यू म्हणूंक सोदता त्या जितले भुरगे येयले. ते भुरगे जबाजब एक 15-20 मिनटां भितर ना म्हणल्यार 100-150 भुरगे येयले. तसोच हांवें उलो मारलो आमचे ऑल गोवा ट्युरिस्ट टॅक्सी युनियनाचे सगळे मेंबर. हांव नांवां घेयना, बरे लिडर आमचे. ते आमच्या उतराक काल पावले. आमी सगळ्यांनी मेळून एक मेमोरेंडम दिलो. आमच्या मुरगांवचो MLA बाब संकल्प आमोणकर एका काल मेळून आमी एक मेमोरेंडम दिलो. मेमोरेंडम असो की जे आयज हे भायले कमिशन एजंट गोंयान येवंक सोदतात हेंकां खंय तरी स्टॉप जावपाक जाय म्हणून हो मेमोरेंडम आमी आमच्या MLAक दिलो की तूं आमकां सपोर्ट कर की हे भायले कमिशन एजंट जे ॲप बेस्ड टॅक्सी घेवन गोंयान येतात ते आमकां नाका गोंयान. हांव सांगूंक सोदतां गोंयच्या चीफ मिनिस्टराकूय, सर जे आयज ही गोंयान तुका खबर आहा आयज गोंयान कितें चलता तें, जी टॅक्सीच्या बाबतींत जें कितें जाल्लेलें आहा पळय हें तुका सगळ्यांक खबर आहा. आनी म्हाका इतलो विश्वास आसा की आमचो CM सर तशेंच आमचो गोंयचो गव्हर्मेंट आमकां टॅक्सीकार भावांक सदांच हेल्प करतलो. आनी हांव सांगूंक सोदतां आमच्या गोंयच्या सगळ्या पेडण्याच्यान काणकोण पर्यंत जे आमचे ऑल गोवा ट्युरिस्ट टॅक्सी आसात सगळ्या भावांक सांगता तुमकां एकूच उलो मारता, तुमी हे एपाक कोणूच जॉयन जावं नाका. आयज आमचो एकवट इतलो स्ट्रॉंग जाल्लो आसा. आयज आमकां सगळे MLA जावं CM आसून आमकां सपोर्ट करतलो. काल आमकां आमचो मुरगांवचो MLA बाब संकल्प आमोणकर तसोच आमचो वास्कोचो MLA बाब दाजी साळकर हेणी आमकां बरें म्हणजे बरें प्रोत्साहन दिलें की आमी तुमच्या बरो आसा. चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा हांव दोनी सरांक. आनी हांव आमच्या भुरग्यां कडेन इतलेंच मागता की आमचो एकवट जो आहा तो एकवटूच दवरया. आनी CM सराक सांगूंक सोदता जे घाटा वरसून जे एजंट येतले कमिशन एजंट हेंकां तो घाट आनी देंवोंक दिवं नाका. त्या घाटा वरसूनच येता त्या घाटा वरसून तांकां रिटर्न धाडचें. देव बरें करूं.